भितरल्यान बंद आशिल्ल्या ग्रामपंचायतीत कितें चल्ला हेची माहिती सार्वजनिकांक कशी कळटली? हळगेजूक ग्रामस्थांचो आरोप। कारवार तालुक्याच्या घाडसाई ग्रामपंचायत व्याप्तीचो हळगेजूक वार्ड हो एक द्वीपग्राम। या हळगेजूक वार्डात पिवच्या उदकाची खूप समस्या असून गेल्या काही दिवसां पयलीं संबंधित ग्रामस्थांक ग्रामपंचायतीक जाब विचारून पिवच्या उदकाची समस्या निवारण करची नापेक्षा कित्याक उदकाची पुरवणी जायना हेजे लिखीत उत्तर दिवचे हेजी ठोस मागणी करतलेत संबंधित अधिकारी खडबडून जागी जावन अखेर उदकाच्या पुरवणीचे संपर्क जोडणं, उदक पुरवणीचे ट्रायल मान उदक सप्लाय जाता हेची खात्री करून पळयली जाल्यार आज पर्यंत कितलेशे दिवस जाले तरी अजूनही उदकाच्या पुरवणीचो लाभ ग्रामस्थांक मेळना म्हूण मंगळवार 11 मार्चाक हळगेजूक ग्रामाचे काही नागरिक हेजो जाब विचारूंक म्हूण ग्रामपंचायत घाडसाई कार्यालयात कार्यालयीन वेळार गेल्यार ग्रामपंचायतीचे मुख्य दार भितरल्यान बंद असून भितर उलयलो आवाज येता। कितलेशे वेळ दारात भायर उबे रावले तरी काय प्रतिक्रिया ना, भितर कितें चल्ला तेजी कोणाकच काय खबर ना असो आरोप हळगेजूक ग्रामस्थान केलो। घाडसाईच्या संबंधीत ग्रामपंचायत अधिकाऱ्यान अध्यक्षान जर भितर बंद कार्यालयात कितें चलता हेची कल्पना दिवसाठी दारार कोणी नेमून माहिती दिवची व्यवस्था करूं जाय आशिल्ली। ग्रामस्थ आपली समस्या घेवन येयल्यार ग्रामस्थांक कशें कळटलें भितर कितें चल्ला म्हूण? घाडसाई ग्रामपंचायत ही सार्वजनिकांसाठी आसा की अधिकारी आनी सदस्या पुरती आसा हे कळची गरज आसा असो सूर ग्रामस्थान व्यक्त केलो। हेच बद्दल फोन केल्यार पीडीओन फोन उचलना असो तेमी आरोप केलो। वरिष्ठ अधिकाऱ्यांनी हेची दखल घेवन ग्रामस्थांक खरें कितें तें कळूं जाय आनी हळगेजूक ग्रामस्थांक उदकाची व्यवस्था करूं जाय नापेक्षा हळगेजूक ग्रामस्थां तर्फेन उग्र आंदोलन करचे पडटले अशें हळगेजूक ग्रामस्थांचे नेतृत्व घेयले अरुण कुमार तळेकर यांनी माध्यमाक माहिती दिला। हांव हळगेजूगाल नागरीक अरुण कुमार तळेकर आमचे हळगेजूगाल लोक येयला उदका समस्या घेवन येयले पंचायतीची आज मिटींग आसा म्हणून जाल्यार आज ह्या ग्रामपंचायती मिटींग भितरल्यान दाराक खिळी घालून पंचायत मिटींग चालू आसा। ही ग्रामसभाची मिटींग आसा पळय पंच मेंबराची आनी तेमची ती कित्याक लागून खिळी घालून ते मिटींग करतात ती ओपन कित्याक करनात हे आमकां कळूं जाय। तेमी आमगेले काय घराणे आयकून घेवंक तयार ना, दार बंद करून भितर मिटींग चालू आसा। कसली मिटींग चालू आहा, कॉन्फिडेन्शियल आहा काय प्रायव्हेट मिटींग आसा ती आमकां कळूं जाय। कारण आमी आतां हळगेजूगाल लोक अजून पर्यंत उदकाक रावलात, उदक अजून काय टायमार आमकां अजून येयलें ना, उदक सोडूंक कोण ना म्हणटात आनी अजून हँड ओव्हर केलें ना म्हणटा एक निमित सांगतात आनी अजून म्हणल्यार आमकां हळगेजूगाल लोकांक उदक ना। ते आमी जबाब विचारया म्हणून येयले जाल्यार हिंगा खिळी घालून घेवन हिंगा पीडीओ घेवन भितर मिटींग चालू आसा। ही बंद खोलीत मिटींग घेवचे कितें कारण तें आमकां कळूं जाय। काय पब्लिकासाठी ही पंचायत न्ही, काय पंच मेंबर आनीक अध्यक्षाक आनीक पीडीओ तितल्या पुरतीच पंचायत म्हणटा आमकां कळूं जाय। रामनगर हिंगा सरकारी आरोग्य केंद्रात आज महाआरोग्य तपासणी आणि उपचार शिबिर। कारवार व्ही.आर. देशपांडे मेमोरियल ट्रस्ट, के.एल.ई. विश्वविद्यालय आणि वैद्यकीय संशोधन केंद्र जे.एन. मेडिकल कॉलेज बेळगाव हांचे मार्फत आज रामनगर हिंगा सरकारी आरोग्य केंद्रात महाआरोग्य तपासणी आणि उपचार शिबिर जाले। सुरवातीक सकाळी या शिबिराचे उद्घाटन के.एल.ई.चे डॉक्टर महंतेश डी हेमगेल हातीन जाले। या वेळार उलयतना तालुका वैद्यकीय अधिकारी सुजाता उक्कली हेमी सांगले की गरमी वाडटी आशिल्ल्यान सगळ्यान उदक खूब पिवूंक जाय आणि आरोग्या दृष्टीन कसले त्रास जाल्यार सरकारी आरोग्य केंद्रात उपचार घेवचे अशें तिमी सांगले। या वेळार काँग्रेसचे जोडा ब्लॉक अध्यक्ष मारुती पाटील, माजी जिल्हा पंचायत सदस्य संजय हणबर, युवा अध्यक्ष अक्षय रावळ, काँग्रेस नेता गुरुनाथ कामत, सुनील गावडे, पंचायत सदस्य विनोद देसाई, कार्यक्रमाचे संयोजक विनायक चव्हाण आणि इतर लोक हजर आशिल्ले। भावपूर्ण श्रद्धांजली। कारवार तालुक्याचे मूळ हळगाव बोळशिट्टा निवासी विद्याधर रामा नाईक हेमी शनिवार 1 मार्च 2025 दिसा वयाच्या 71व्या वर्सार अस्नोडीच्या स्वगृहात अचानक प्रकृतीत बिघाड जाल्ल्यान ह्या संवसाराक अंतरले। मृताक बायल आणि 2 विवाहित चली असून आपलो कुटुंब परिवार, सगळे सोयरे, आपतेष्ट, मित्रमंडळी आणि अपार अशा हितचिंतकाक पयस आलात। मृत विद्याधर हे पुण्याच्या भोसरीत फिलिप्स कंपनीत 20 वर्सां सेवा करून
अवधीपूर्ण निवृत्ती म्हळ्यार VRS घेतिले। त्या वेळार तेमी काळेवाडीच्या कोंकण मराठा समाजा खातीर खूब सामाजीक कार्यात वावरिले। सामाजीक कार्याबरोबर तेमकां खेळ प्रिय आशिल्लो। शाळा कॉलेजात तेमी उत्तम खेळगडी म्हूण नामना जोडिले। अस्नोटी गांवांत ते प्रत्येक समाज कार्यात सक्रिय वांटो घेताले। तेमकां थंय अंकल म्हणूच वळखताले। मरणाच्या 3 दिवसां पयलीं तेमी मडगांवांत क्रिकेट खेळणे येयले। तेमगेले ह्या अचानक मरणाची बातमी आयकून अख्ख्या गांवांत शोककळा पसरली। सगळ्या कडेन मेळ मिसळून प्रेमान रावची व्यक्ती अचानक सगळ्याक कायमची पयस जाली ही गोष्ट मनाकच पटना जाली। मृताली धर्मपत्नी मिलन, विवाहीत चली दीपाली आणि पल्लवी, जावय अमित आणि प्रसाद, नातवंडा आहना, अनिका आणि अमोघ हेमी श्रद्धांजली अर्पण केला। बुधवार 12 मार्च 2025 दिसा मृताले बारदीस अस्नोटीच्या स्वगृहात वैकुंठ संराधन आसून मृताक श्रद्धांजली दिवूक तेमगेल्या हितचिंतकान बऱ्या मागप्यान हजर रावन श्रद्धांजली अर्पण करचे अशें मृताली घरकान मिलन विद्याधर नायक हेमी कळयला। वाढत्या गरमेची दखल घेऊन आरोग्य खात्यान यंत्रणा सज्ज दवरला। वाढत्या गरमेचो परिणाम जिल्ह्याच्या जनजीवनाचेर जावचो आसून आरोग्याची समस्या जावची भंय आरोग्य खात्यान उक्तायला। या गरमेन बाधित जाल्ल्यासाठी उपचार करूक जिल्हा आस्पत्रेत तालुका आस्पत्रेत यंत्रणा सज्ज केला म्हूण गांवागांवांत सकाळी 7 ते 11 वाजपर्यंत आशा कार्यकर्त्याक सेवा करची सूचना आरोग्य खात्यान केला। वाढत्या गरमेत दिवसभर फील्ड न करता सकाळी 7 ते 11 वाजपर्यंत मात्र आशा कार्यकर्त्यान काम करची सवलत आशा कार्यकर्त्याक दिला। या तापमानाचो फटको नवजात बालक, ल्हान पोरां, गुरवार बायलां, मानसीक समस्या आशिल्ले लोक, हृदयरोग आणि उच्च रक्तदाब आशिल्ल्याक त्रासदायक जावचो संभव आसा। या समस्येचेर उपचार करूक कारवार जिल्हा आस्पत्रेत आरोग्य विभाग सज्ज आसा। जिल्हा आस्पत्रेत सगळ्या आवश्यक सुविधा सहित स्वतंत्र बेड राखीव दवरलात। आवश्यक औषधां आणि उपकरणां हाजर दवरलात अशी माहिती आरोग्य खात्यान दिला। कारवार हार्डवेअर अँड सॅनिटरी आता हुबळीच्या किमतीत घरात लागचे सगळे तऱ्हेचे फर्निचर मेळचे एकमेव ठिकाण कारवार हार्डवेअर अँड सॅनिटरी। घरात लागचे फर्निचर ऑर्डरी प्रमाणे कर्ज मेळटले। टीव्ही स्टँड, किचन, बेड आणि इतर शिवाय प्लंबिंग आयटम, सॅनिटरी, हार्डवेअर, डोर, प्लायवूड, लॅमिनेट, वॉटर टँक तसेच सोलार वॉटर फिल्टरची व्यवस्था असा। किमतीच्या बाबतीत हुबळी वयची गरज ना, त्याच किमतीत कारवारात मेळचे ठिकाण कारवार हार्डवेअर अँड सॅनिटरी, अपोजिट सुजुकी शोरूम, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार। संपर्क नंबर 9082431025। नरसिंहा मार्केट कारवार तुमका गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा, अर्चा, होम, हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पाना, केळी, होमाकडी, तुळसी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदना, शंख, रुद्राक्ष पूजेचे कपडे, आंब्या पाना, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तऱ्हेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हटल्यार नरसिंहा मार्केट कारवार। 87 वर्षांच्या ग्राहकाला विश्वासाचे ठिकाण नरसिंहा मार्केट कारवार। तुमगेले गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागाभागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंहा मार्केट कारवार। एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या। नरसिंहा मार्केट, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार। इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता। व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात। कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा। धन्यवाद।